भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 हे सकाळच्या वेळार देवाची उतर सची बासोणी आज आमकां अशें म्हणटा. ह्या एका बासोणेचेर आज पात्येनी दवरून हो सोमारचो दीस आमी आराम करया. कित्याक तो देव आमकां आज बुजयतलो देव जावन आसा. हांगा अशें म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे. आज कामाक वता आसतना हे मागणे तूं आयकोन आसाय जावं फो घरा बसून ते मागणे आयकत जावं फो खंयच्या राट्टा वळेंत आसूनी आज देवाची उतर तूं आयकत जावं फो. हे उतार तुज्या जिवितान काम करूं दी. हे उतार दोंदरची तालवारी बरी तुज्या जिवितांत आज परिवर्तनाचें काम करूं दी. देवाच्या उतरान आमच्या काळजां मन दादोशीत जावं दी. देवाच्या उतरान आमच्या मुतींतली सगळी झाडाय नापयस जावं दी. देवाच्या उतरान आमी वर्ती सगळ्यात मेळून दिया. सकाळच्या वेळा उतार म्हणटा की जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले, जाणे तुका तुझे नाव दिले. झरम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 1:5 म्हणटा की तुझ्या आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आधी तुझ्या विशयांत कळीत असते, तुझ्या विशयांत कळीत असते. तुझे नाव तो वळखतलो, तुझे नाव तो जाणा. ताणें तुका दिल्लें नाव जावन आसा. हांगा म्हणटा की जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बुजयतलो, तोच तुका बुजयतलो. कित्याक तूं बुजवणदार. आयजाय चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तसो तुजो देव, तुजो रचणार, तुजो बसणार, आज तुजो हुस्को घेतलो तुजो रचणार तुका कंटिन्यू बुजयते आसा, कंटिन्यू बुजयते आसा. हे चिंती नाकात कोण आमकां बुजोवंक येता, कोण आमच्या आदाराक येता. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की देव मात्र तुझ्या आदाराक येवंक शकता. देवाचो आदार खरो आदार. देवाची बुजवण ती खरी बुजवण. संसाराची बुजवण तात्कालिक, मनशाचो आदार तात्कालिक. मनशान वयर उबारल्यार थोडोच वेळ कित्याक मागीर ताजो हात दुखता सकयल घालता. देवान वयर उबारले वयस जाला म्हज्या मोगाचेर खंयच्याच वस्तूक सकयल घालूंक जायना. कित्याक देवाचो हात बळवंत, देवाचो हात सक्तेच जावन आसा. त्या हातान म्हजें आनी तुजें नाव
ताणे कांत इल्ले आसा त्या खातीर म्हज्या ताणे वयर उबारले वयसला ते कोणाच्यान सकयल घालूंक जायना वयर उबारतले लेगीत आज आमी पातळी दवरूंक जाय आज आमकां उंच उबारतले लेगीत आमी विश्वास दवरूंक जाय तो ओन्ली देव मात्र ताती एक घडी आमचे तोंड धांपया देवाक आज आमी अर्घा दिवया बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा तुका आमी दिन वाजता बापा तुका आमी होगळ दिता बापा बापा तुझे रास पदवेची काकोतीची हर एक दिसा तू म्हजो मोग करनासाय हर एक दिसा तू म्हाका राखोनासाय हर एक दीस तू म्हाका सांबाळनासाय त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर म्हज्या काळजांत हांव तुका अर्घा दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिन वाजता मोगाच्या आज एक उतार आमी आयकत आसा Matthew chapter 7 verse 24 Matthew chapter 7 verse 24 इकडे वाचूया आमी देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा आयकल्यार मात्र पावना आयकता आनी पाळटा आनी आज देवाचें आयकत आसतना वाचता आसतना आमची काळजां मनां परिवर्तन जावंक जाय जेन्ना पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन शिकोवन दिता आसतना कितल्या लोकांच्या काळजांत उसो पेटला बरी जालो आनी आपल्या माय भाशेन तांकां आयकशें जालें पवित्र आत्मो त्या सुवातेर काम करूंक सुरू केलें त्या खातीर म्हणजे ह्या दिसांनी देवाच्या उतराच्या बळवंत सक्तीचेर पातयेवंक जाय देवाचें उतर दिवंक जाय पेल्याक देवाचें उतर दिवंक जाय आज आमच्या घराब्याक कुटुंबाक सैरेदेरांक देवाचें उतर विस्तरून वचूंक जाय देवाचें उतर सकत आसा देवाचें उतर जीव आसा देवाचें उतर बळ आसा म्हज्या मोगाचेर देवाचें उतर आमचें जिवीत परिवर्तन जाता पातका सांगता सुटका मेळटा देवाचें उतरांतल्यान सासणीक जिवीत म्हाका आनी तुका लाभता त्या खातीर देवान म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा ह्या संवसारांत विसरून काडला मुखार वचया तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुद्धवंत मनशा बरी पळय देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी तो पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी खडपार बांदल्या एका बुद्धवंत मनशा बरी म्हज्या मोगाचेर पळया कायनाचें आनी आबेलाचें जिवीत आबेलाचें घर ताणें खडपाचेर बांदलें खंयच्या फातराच्या खडपाचेर न्ही इवन फातर जावं तांबडे फातर जावं फुरो दुसऱ्या फातराचेर न्ही बावार्थ म्हणल्या खडपाचेर आबेलान घर बांदलें त्या खातीर ताणें बावार्थान तो जिवंक लागलो आनी ताची बली जी कितें देवाक ताणें दिलें ती मानवाली देव संतोश खुशाल जालो कायनान रवेचें घर बांदलें इकडे पळया कायनाची तो मोसो रूप जालो मोसराद्वारे तो सकयल पडलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आबेला बरी आमचें घर आमी खडपाचेर बांदलें जावंक जाय पळया म्हज्या जुजेचे आनी जुजेच्या भावांचें जिवीत पळया जुजेच्या भावांक जुजेर मोसोर आसलो जाल्यार जुजेन बावार्थ म्हणल्या त्या खडपाचेर आपलें घर बांदल्या कारणा खातीर सगळ्या ताच्या पैणांत सगळ्या ताच्या कश्टांत सगळ्या ताच्या इराऱ्यांत देव जुजे सवय रावलो देव जुजे सवय मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां देवान जुजेचे वर्ते काम केले इजिप्टाचो कारभारी जावन पावलो जुजे आज बावार्थाच्या बुन्यादीचेर तुजें घर बांदलें वयस जाल्यार तूं एक दीस एक वर्तो कारभारी जावन पावतलोय मात्र न्ही म्हज्या मोगाचेर बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर आज एक घर बांदलें वयस जाल्यार सासणी जिवीत हांव आनी तूं जोड घेवन पावतल्या पळया म्हज्या मोगाचेर श्रद्धाक मेशक अबेदनगोचें जिवीत पळया बावार्थ म्हणल्यार बुन्यादीचेर बावार्थ म्हणल्यार त्या खडपाचेर तांचें घर बांदल्या कारणा खातीर रायाकी कांय करूंक जावना उज्याकी कांय करूंक जावना सगळ्या मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी ती जावन पावली आज तूं आनी हांव लोकांच्या नदरे मुखार एक ग्रेट टेस्टमनी जावंक जाय त्या खातीर आज आमचें घर आमी खडपाचेर बांदूंक जाय परतून पळया हान्ना आनी पेनेनाची जिवीत पळया म्हज्या मोगाचेर हान्नान आपलें घर बावार्थ म्हणल्यार खडपाचेर बांदलें जे कश्ट देवाच्या मंदिरांत गेली देवाक उलो मारूंक लागली देवाचेर विस्वास दवरलो तिणें म्हज्या मोगाचेर तिका तिचे भितर आसता म्हज्या वांसडपण म्हणलें एक खत देवान कान उडयली मात्र न्ही बावार्थान ती जिवंक लागली परत सामुएलाच्या मागीर देवान त्या भुरग्याचे देणे हान्ना फावो केले पिनेनाची जितो मोसर आसलो त्या खातीर पिनेना कांयच करूंक जावना म्हज्या मोगाचेर आज आमच्या जिवितांत आमी बावार्थ म्हणल्या बुन्यादीचेर आमचें घर आमी बांदिल्लें वयस जालां कोण कितेंय करूं दी
खंयच्यारी तुमकां त्रास दिवं दीत, सतोवन दीत, अन्याय करूं दीत, वायट करूं दीत, जांफरो तुमची भुरगीं आज कितें कालू बोलू जाला जांफरो देव तुमच्या सांगात आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां पळय म्हज्या मोगाच्या लूक चॅप्टर 17 वर्स 5. लूक चॅप्टर 17 वर्स 5 इकडे वाचया. एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागी म्हणाले, एक पावटी धर्मदूत सोम्याला घेऊन म्हणा लागले की आमचो भावार्थ सडय. आमचो भावार्थ सडय, आमचो भावार्थ सडय. आमी असकर म्हज्या मोगाच्या कश्ट प्रॉब्लेम्स इराराय दंडुळणी येयल्या वेळा आमचो भावार्थ हालता. कोणी कितें म्हणल्या वेळार आमचो भावार्थ हालता. आमी दंडळटा म्हज्या मोगाच्या मुखार वचया. सोम्यान तांकां सांगले, सोम्यान तांकां सांगले एक सासवाच्या काना तितलो भावार्थ तुमकां आसात जाल्यार सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ जर तुमकां आसा तर ह्या तुतीच्या रुखाक ह्या तुतीच्या रुखाक तुकाच हुमटून कान दर्यांत वचून उबो जा. दर्यांत उबो जा म्हणले वय जाल्यार तो जातलोच, तो जातलो. हे तुतयेच्या रुखाक हुमटून तुकाच हुमटून काड आनी वच दर्यांत उबे राव म्हणलं वय जाल्यार तो जातलोच. तितलो आज सासवाच्या कणा तितलो भावार्थ म्हणटा जेजू आसा. म्हज्या मोगाच्या भावार्थाद्वारे असर आमी अनुभव करून भावार्थाद्वारे म्हज्या मोगाच्या देवाचो ताळो आमी आयकून घेवयेत. भावार्थाद्वारे जायती कामां आमी करयेत. म्हज्या मोगाच्या आज भावार्थ आसा जाल्यार आमकां हर एकला भावार्थ आसा. आमकां गोत आसा, कळीत आसा की आमकां जेजू आमच्या खातीर येयला, जेजू असर्या करता, जेजूच्यान आमी गुण जाता, सगळें आमकां कळटा, सगळें आमकां कळटा. तांतूय देवसार म्हणटा कितें सायबा ल्हानता तूं क्रिस्तांव, तुका नवो न्हय, तुका सगळें कळीत आसा. हे पर नवें न्हय, जेजू करता वय, तूं तुजे इतल्या राव. जायते बरें आमकां देवसार फुलयता आनी देवसार आमकां तेंच वळाक करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या आज आमचो भावार्थ आमी वाडया, भावार्थान आमी घट जावया. कशें म्हज्या मन श्रद्धाक मेशा बेदन तो गाय त्या गाय जाणा तरणाटे ते उज्यान उडयता आनी तांचो भावार्थ इतलो घट आसलो की ते म्हणटात की राया आमच्या देवाक उज्यांतल्यान निवारूंक जाता जाल्यार आमचो देव निवारतलो, ना जाल्यार आमच्या देवा खातीर आमी मरोंक की तयार आसतले. आमी फाटी पळोवचें ना. कित्याक आमी सकाळी दनपारां सांजेर आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. आमी सकाळी दनपारां सांजेर आराधन केल्लो आमचो देव व्हरतो. त्या देवाक आमचें जिवीत आमी समर्पण दिलां. त्या देवा तें आमी हंदवून आसा. त्या खातीर तो देव आमकां राखतालो, तो देव आमच्या सांगात आसतलो. त्या खातीर साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक आसा देव आमच्या आदाराक पावता. मोगाच्या न्हू भावार्थ आज भावार्थान घट जाले वय जाला सोमेची हर एक सकत आमी अनुभव करियेत. त्या खातीर हर एक एवकरिस्ताच्या मिस्र बलिदानान म्हज्या मोगाच्या न्हू जेन्ना उंडो मोडटा आसतना, उंडो आसता मास जाता आसतना, म्हज्या मोगाच्या न्हू वायन आसता रगत जाता आसतना जर भावार्थान त्या वेळा सोम्या हो उंडो आज तू मास करते असे, हे वाईन तू रगत करते असे, आज म्हजें जिवीत परिवर्तन कर, म्हज्या कुटुंबांतले समस्या पयस कर. आज नवें जिवीत म्हज्या भुरग्यांक लाभय, वायटा तो निवार. जर एक उतर त्या वेळा मागशी वयस जाला वर्ते अजाप तुज्या जिवितान त्या वेळार घडतले, त्या वेळार घडतले. म्हज्या मोगाच्या म्हज्या जिवितान 18 वर्सां प्रायचेर हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा त्या रितीर गेल्या वेळा मोठो असलो पांय ज्या आराधनान नीट जालो, चलोंक सायनातल्या पांयांक जेजून घटाय दिली. सगळं पांय फुटोन रगत येवचे त्या पांयांक म्हज्या मोगाच्या जेजून संपूर्ण बऱ्यापण लाभयले. त्या दिसा आज पर्यंत एवक्रिस्ताची सकत दिसान दीस हांव अनुभव करता. त्या खातीर एवक्रिस्त बळवून सवरावा. हे गायनान देवाक आमी अर्घ दिवन हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकूया. समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोगाच्या दिता हावलो हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो दिता हावलो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या येयल्यासो सोम्या आदार दी कुरपेचो मोग करूं एकामेकाचो
सो खाते बोळे तुम्ही जाया म्हाका सांस तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया खाते बोळे तुम्ही जाया म्हाका सांस तुम्ही दिया पेल्याचे पाय मोगान धुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करू एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवा जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो सोम्या आदार दी कृपेचो. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हाका एग्जाम आसलें 1 म्हयन्या पयलीं आनी म्हाका मस्त ताप सुरू जालें. फर्स्ट एग्जामाच्या दीस म्हाका कॉलेज गेल्या उपरांत कळीत जालें की म्हाका मस्त ताप आसा आनी म्हाका चक्कर येते आसले. हात पुरा कांपोवन आसले. तेन्ना हांवें म्हज्या मम्मीक फोन केलें आनी हे विशय सांगलें. ताका तिणें म्हजे बसत पुरा वर्ड ऑफ गॉड बरोवन काडून गेल्लें तिणें रिपीट केलें म्हजें एग्जाम मुग्दोवच्या म्हणसर आनी हांवें म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सांगून म्हजें एग्जाम बरोवन आयलें. पोर म्हाका म्हजे रिजल्ट मेळ्ळे आनी तातूंत म्हाका बरे मार्क्स फावो जाल्यात. हांव ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणून मागता. तेशेंत धन्य देवाक म्हजी आर्गां पाठयता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हांव लिना. हांवें इल्ल्या दिसां पयलें ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन गेल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आमी तें रिपीट करून आशिल्लें. आतां म्हज्या न्हवऱ्याची गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आनी पिन्नान तपल्ले बरी जावचें मस्त गूण जाला. अर्गां तुका सरस्परा, अर्गां तुका जेसू, हालेलुया. दुसरी साक्स म्हज्या पुताक काजर जावन 4 वर्सां जाल्लीं. आमी भुरग्यां खातीर मागूनच आशिल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्लें. आतां आमची सून गुरुवार आसा म्हूण खबर कळ्ळी. अर्गां तुका सरस्परा, अर्गां तुका जेसू, हालेलुया. आमकां येदोळ म्हणसर साबार तरान बरें केल्ल्या सरस्परा देवाक अर्गां भेटयता. तशेंच म्हजी धूव हुशार नातेल्ली आतां भलायकी बरी आसा. देवाक काळजांतल्यान अर्गां भेटयता. आमचे पासत मागिल्ल्या सर्वांक आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया. आमी जण एकले ही भासोनी उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्ल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तोंड जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोंक काळोखा निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटा की उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी ताका आटापोंक काळोखान आमती जालें ना. I present this testimony on behalf of my mother and myself, praising God for this miracle He's done. It so happened that on a night while returning back from work around midnight, my phone was snatched away by 2 goons. Fear and anxiety
had taken the best of me. My phone contained vital information related to my work, and losing it could result in me facing severe consequences or even possibly losing my job. In the midst of all this turmoil, however, my mother's unwavering faith finally shone through. She fervently prayed, seeking divine intervention in this desperate situation. She connected with Brother Prakash's and his team's beautiful, uplifting praise and worship, and finally found solace and strength in the end. I have witnessed a true miracle unfold before my eyes. Because, against all odds, this stolen phone of mine unexpectedly rang, someone unexpectedly answered, and I was astonished to learn that this phone had been found and returned to the cops. I'd just like to end this saying that the power of the prayer, undeniable grace of God, and an unwavering faith from my mother, they were all at work. With the help of Brother Prakash's beautiful praise and worship, this incredible turnaround was possible. I offer my deepest thanks to Brother Prakash and his team, and ultimately to the God Almighty for helping me in this situation. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विनिशा सल्डाना. हांव मँगलोरतावन उलयतां. म्हजे एग्जामी खातीर हांवें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें ब्रदर प्रकाशाक. मेयाची एग्जाम म्हजी सेमिस्टर आनी रिसंटली जाल्ल्या नोव्हेंबराच्या एग्जामींत हांवें विचारलें. म्हजी एग्जाम बऱ्या तरान गेली. सगळे सब्जेक्ट इजी जाले आनी मेयाच्या एग्जामींत हांव कंप्लिटली पास जाल्ली ते बऱ्या मार्क्सांत. आनी नोव्हेंबराच्या एग्जामींत म्हाका बरें कॉन्फिडन्स दिलें देवान बरोवंक एग्जाम. खंयचेय क्वेश्चन हांव सोडून येवना. थँक्यू ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक म्हज्या खातीर मागल्यार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. इकडे आमची तळे दापया, हात आमचे उक्ते धरुया. बापा, ह्या सोमाराच्या दिसा आमच्या भुरग्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता. बापा, आमच्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर. आमच्या भुरग्यांक बरी भलायकी दी लाभय. आमच्या भुरग्यांक तूं जाणवायान बर. आमच्या तरणाट्या बापा तुज्या मुखार उबारता. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे पवित्र आत्म्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे दैवीक शक्त्यान भरून दी. सगळ्या संवसाराचे तरणाटे तुझे कृपेन भरून दी. बापा, बापा, आज मागता हांव बापा. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला, पिडेन आसा, कॅन्सरान उळवळते आसा. बापा, आज तांचेर दया दाखय बापा. आज तांचे कश्ट परिहार कर बापा. बापा, आज मागता हांव तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय बापा. आज तुज्या भुरग्यांची बिरमत पाव बापा. बापा, आज कोणाक कश्ट आसा, पयशाचे कश्ट आसा, काम ना, रिणार आसा, आज तुमचो वाट दाखय बापा. वाट दाखय, वाट दाखय. हे सकाळच्या मागणी आयकताले जण एकल्या भाव भयणीचेर आशिर्वादीत कर. तांची गरजो, तांचे उण्यापण, तांचे अस्कत काय पयस कर. युट्यूबाद्वारे तुझे उतर ऐकत असताना सगळे तांचे अडकळे पयस आज कितें हाताक घाला ते काम पोंता पोंते मात्र न्ही. संवसारांत ते जण एकले भाव भयणी भावार्थान जीव त्या कृपा बळ सकत लाभे म्हणून तुझे परतन मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो येवच्या ब्रेस्तारा डिसेंबराच्या 7 तारखेर एका दिसाचे विशेष ओपन ग्राउंड कन्व्हेन्शन चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर आसतले. विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. मांडवळ अशें आसा 12 वरां तावन 6 वरां पर्यंत कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच पवित्र साक्रामेंत विणवणे खातीर भायर दवरतले. 6:30 वरां तावन 7 वरां मीस, 7 वरां तावन 9:15 मुशेर विशेष आराधन सगळ्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यां खातीर आसतले. इंग्लीश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश. ब्रदर प्रकाश आनी फादर सेबॅस्टियन ह्या सुवातेर आसतले. तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो ह्या एका दिसाच्या कन्व्हेन्शनाक जण एकल्याक तुमकां एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. जण एकली आमी येया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी अनुभव करया. आनीक एक विशेष मांडवळ जावन आसा सिंधुदुर्ग DACCेंत रोजरी चर्च मालवण ह्या सुवातेर डिसेंबराच्या 9 आनी 10 तारखेर व्हडले ओपन कन्व्हेन्शन ऑर्गनायज केला. सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत अर्गवाकाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी विशेष रितीन पिडेस्तां खातीर मागणे. तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो ह्या दोनी दिसाच्या कन्व्हेन्शनाक येया आनी सोम्याची दैवीक सकत आनी पदवी जण एकली आमी अनुभव करया. तशेंच डिसेंबराच्या 11 तारखेर मुंबय DACCेंत सेंट अँथनीज चर्च मालवण मलाड ह्या सुवातेर एका दिसाचे विशेष आराधन
सांजेर 7:30 वरांतावन सांजेर 9:30 वरांपर्यंत आसतले. सुखान आसतना येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतान उलयतां. म्हजें भुरगें युनिट टेस्ट टायमार तापान, शळीन आनी उंकीन कश्ट जातालें. एग्जामाक वचना म्हूण रडतालें आनी ताका आमी जेजूच्या नांवान वच आनी पवित्रत्म तुका आदार दितलो म्हणून सांगून धाडटलें हांव. आनी पास जाल्यार साक्ष दिता म्हणून बसयलें. उत्तीम अंक घेवन तें युनिट टेस्ट तशेंच सेमिस्टरान पास जालां. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. दुसरें साक्ष म्हज्या व्हडल्या तुवेचे काजार पावस नासता आनी सगळे काजाराचें कार्य बऱ्या भशेन जाल्ल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमचे पासून मागल्ल्याक देव बरें करूंक मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. ब्रदर प्रकाश, हांव जॉर्ज म्हणून सांगून हांव टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हज्या भयणीक हार्ट बीट उणें आसा म्हूण सांगून लास्ट मंगळारा हांवें तुमकां पेटिशन घाल्लें. तुमी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. मागीर आमी कंटिन्यू प्रे करता आसली. मागीर पोर शेनवारा ताका हार्टाचे फेस मेकर बसयले आनी तें बरे तरेन आसा आनी आतां मंगळार ताका डिस्चार्ज जाता. आनी एक पयसो खर्च नासतना देवान ताका बरेंचे बरें ट्रिटमेंट मेळ्ळें. ताका देवाक अर्गां. हालेलुया हालेलुया. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशितां. 1 वर्स जातावन हांव म्हजी युरोपाक वेचें प्रोसेसींग करनासली. मस्तू एग्जाम म्हाका क्लियर करूंक आसले. ह्या वेळार म्हाका मस्तू स्ट्रेस जावन आसलें. हातूंत म्हज्या आंगार कोरोस पडोंक सुरू जाली, फोट पडोंक सुरू जाले आनी म्हजे कान दोनी खोडजूंक सुरू जाले. म्हाका बसोंकय जायनासलें, न्हिदोंकय जायनासलें. हांवें पुरो टेस्ट केले, सगळ्या डॉक्टरांक मेळ्ळी. इवन स्कीन बायोप्सी केले, स्टिरॉयड्स कान गेले, खालें केल्यार म्हजी कोरोज उणी जायनासली. मागीर हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव रिपीट करनासलें. तशें म्हजी 1 हप्त्या भितर म्हजी कोरोज आनी पुरो रावली. हें जावन हांवें म्हजे पुरा एग्जाम क्लियर केले. हे एग्जामा टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक म्हजे खातीर मागोवन सांगिल्लें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांवें तें रिपीट करते रावली. म्हजे एग्जाम पुरा बऱ्या तरेन हांवें क्लियर केलें आनी म्हजें प्रोसेसींग कंप्लीट जालें. गेल्ले 1 म्हयन्यांत म्हाका सुकी कोंकली आसली आनी ही कोंकली लय वखद कान गेल्यार रावूं ना. मागीर हांवें प्रॉमीस केलें की ब्रदर प्रकाशाच्या मागणें आयकतना हांवें जस्ट प्रॉमीस केलें म्हजी कोंकली गूण जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून. 1 दिसा भितर म्हजी कोंकली गूण जाली. तशें हांव देवाक अर्गां दिता. ताणें म्हाका दिल्ल्या सर उपकारां पासत अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू. आनी हांवें साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर हांव बोगसाणें मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. हांव चिकमंगळूरतान उलोवचें. म्हाजे भयणीचें काजार आसलें सप्टेंबरांत. हांव ते काजार बरे रितीन जावन दी म्हण सगळी खंयचें अवघड नासतना बरे रितीन जावन दी म्हण हांव सदां मागणेंत मागतालें. तशेंच सगळें बरे रितीन जालें. कांय आडखळ जायनासतना बरे रितीन काजार जालें. ताकाच हांव धन्य देवाक अर्गां भेटयतां. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी तेंचे टिमांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हूण हांव मागतां.